गोंय राज्याचे सभापती आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे फाउंडर चेअरमन सर्वेश नवालकर, या बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे सध्याचे चेअरमन अंकुश गावकर, ट्रेजरर गणेश गावकर, सचिव जानू गावकर, आमचे जिल्ह्याचे BJP मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गावकर, उपाध्यक्ष अँथनी बारबाजी, आदर्श संघटनेचे सचिव आणि हेडमास्टर बलराम सदस्य अशोक गावकर, उपस्थितांमध्ये सरपंच सिस्टर सुजय गावकर, डेप्युटी सरपंच ऑफ कोतेगाव पूनम गावकर, रिपोर्टर्स सगळे, आमचे सगळे शिक्षक, बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे वेगवेगळे सभासद, आदर्श संघाचे सभासद, सगळ्यांना नमस्कार. 25 मे याद केली की आमकां ती तारीख म्हळ्यार नाका असो दिसलो आमचो. ज्या आमकां आंदोलना खातीर आमचे गोंय शहीद गेले तांची याद आमच्या काळजांत सदांच आसा. म्हणजे आमी खिणा खिणा बलराम नांव काडलें की मंगेशाचें नांव येता, म्युजिकाचो आवाज आयलो की दिलीपाचो, दिलीप याद अशें दोगी हरून गेले. तुमचे सारके तुमचेच वयाचे भुरगे आयले अशें तांचे खातीर संवसार काडटले म्हणल्यार पूण ताणें आपल्या ST भावंडा खातीर, ST आंदोलना खातीर आपलें बलिदान शहीद जाले अशें म्हणून आमी शाळेंत एसेंब्ली वेळार वेगवेगळे आमचे नॅशनल लिडर जावन गेले तांचो तसो फोटो दवरता, तांकां श्रद्धांजली वावरता सगळे भुरग्यां मदीं. आनी हे आमचे लागींचे भाव, तांची आमकां अशी आमची परिस्थिती आयली की आमच्या ह्या भावंडा खातीर आमी असो कार्यक्रम करपाचो. तो दीस याद करतले आनी उलयतले जाल्यार खूब वेळ लागतलो. त्या दिसाची तयारी सुद्दां आमी ह्याच आदर्शग्रामांत बसून केली. त्या आंदोलनाचो उद्देश सगळ्यांकूच खबर आशिल्लो, जस्ट आंदोलन. ट्रायबल जे गोंयभराचे आसा तांकां न्याय मेळपा खातीर, जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट मेळपा खातीर जें आंदोलन केल्लें, हांगा आशिल्ली 50% लोक त्या आंदोलनाक आशिल्ले. सो ताची तयारी गेले आनी आंदोलन केलें अशें जावनाशिल्लें. ताची पूर्ण तयारी सगळ्यांनी मिळून केली. त्या वेळार आदर्श संघाचो अध्यक्ष आशिल्लो मंगेश गावकर. प्रत्येक बैठकीक तो एटेंड जातालो आनी सगळो तो प्लॅनिंग आसा तो सरांच्या मार्गदर्शना खाला. हांगाच आदर्शग्रामा बसून आमी करताले. तशेंच आमचे बलराम रेजिडेन्शियल स्कूल आसा थंय बसूनय करताले. हें प्लॅनिंग केल्या उपरांतच आंदोलन सिस्टमॅटीक पद्दतीन वेवस्थीत डिसिप्लीन मॅनरान सगळे कडेन चालू जालें. पोलिसांतले सगळ्यांक सगळे लोक जे जे हातूंत सहभागी जावपा आशिल्ले आनी हांगच्यान वचून वाडले जे सगळे जंक्शन सरकाराक जाग करपा खातीर, सरकाराक जाग येवपा खातीर हें आंदोलन केल्लें. आनी सगळें आंदोलन शांत जालें उपरांत बसून आंदोलन चालू आशिल्लें. त्या वेळार लाठीचार्ज जालो. दनपार उपरांत अशें लाठीचार्ज जाले उपरांत अनेक आमचे भाव खूब भायर आशिल्ले. 10,000च्या आसपास लोक आशिल्ले. तातूंत भितर महिला वर्ग भरपूर आशिल्लो आनी महिला वर्ग रेल्वे स्टेशनाचेर रावता आशिल्लो, अर्दो बांड्या जंक्शनार आशिल्ले. आनी त्या वेळार लाठीचार्ज जेन्ना जालो तेन्ना सगळे कडेन यत्न करून मारून वचून लोकांचे जाले. लाठीचार्जा वेळार कोणाक खंय मार बसलो हें कोण सांगूंक शकना. पूण
असे लोक आमचे मध्ये आयले आणि आमकां कांयच कारण नासतना मारपाक लागले. वी वर रेस्टिंग, आंदोलन सोंपिल्लें. कांय जाणांचे आदर्श म्हणजे आदर्श थंय बाळ्ळीचे आस्थापन आसा त्या आस्थापनांत बसून रेस्ट घेताले. कांय जाण बसपाक लागले, कांय जाण बेश्टीच उलयताले. अशे वेळार कांय जाण येवन गव्हर्नमेंटाचो काम सगळो सोडले उपरांत आंदोलन थांबले उपरांतच्यो गजाली. आनी ह्या गुंडांनी जांकां खबर आसा तांकां सारकें खबर आसा अशे पद्दतीन उबे आशिल्ले कडेन सगळ्यांक मारपाक लागले. आमचे बरेचशे जाण वेगवेगळे जाग्यार वचून लिपले. आमचो अशोक बाब गांवकार देडसो काकान अशे पद्दतीन वाचलोय देवाचे खूब आशिल्लो. ताका काडपाक गेले कडेन शांत ताकाय खूब मार पडलो, चांद ताकाय खूब मार पडलो. अशें प्रत्येकान एक ह्या गुंडा कडल्यान पळयलें. सेम बीन सर जेन्ना तें काडपाक गेले सराची अक्षरशा ताणें पूर्ण घेरलेलें. आनी तेच तरूण भारताचे एक रिपोर्टर नांव सांगपाक शकता तरूण भारताचे रिपोर्टर जेणे आमकां वाचयलेले. तरूण भारताचे रिपोर्टर जेणे आमकां वाचयलेले महेश पाडेकर बाब. आज आमी तुमकां दिसता ते महेश पाडेकराचे उपकाराचे. आमी तारणां तांची दिवली. ताणें अशे पद्दतीन आमच्या गुंड्यांतल्यान आपल्या बायलांक बी आर सर्वायवींग सिंदर्भ स्टोरी सायले आनी करपाक लागले. अशें आंदोलनां करता वता दोगांयनी वचूंक ना, एकट्याच वचूंक ना, तुमची भुरगीं बाळां आसा. पूण पयल्यो गजाली आमकां चिंतूंकच नाशिल्ले आमी की अशें व्हडलें आंदोलन जातलें आनी आमचेर आक्रमण जातलें अशें आमी चिंतलें ना. आमी शांतीकायेन आंदोलन करचें अशें आशिल्लें. स्लोगन दिवचो आमचो मंगेश ताच्या दोळ्यान असो पुरसलो. तो जेन्ना आदर्श त्या आस्थापनांत ताका दिसलो ताणें तांकां अशे पद्दतीन ताजे हार करून मारले. हांव जेन्ना 2 दिसांनी गेलें थंयसर वण्टी रंगयल्ली आशिल्ली. पूर्ण वण्टी रक्ताचे थेंबे रक्ताचे गळटाले. अशे पद्दतीन ह्या गुंडांनी तेजी मारहाण केली आनी दिलीपाक अक्षरशा भितर गेले तरी तो मेल्ट जालो. दारां भितर मेल्ट जावन भायर पडले आनी त्या आस्थापनांत काजू आशिल्ले काजूचो उंचो तुमकां खबर आहा इल्लेशे काजू घालीत जाल्यार आमच्या लागीं सुद्दां रावपाक घग जो आसा तो आमकां पळोवपाक मेळटा. सो त्या वेळार मंगेशाक मारून ताणें अक्षरशा काजूच्या पोरण्यांचेर उडयलें, उंचो घातलेले. आयज सुद्दां दिसता मंगेशाक देव आमी तेन्ना पूर्ण बॉडी पळयलो आमी पळयली करपल्लें हाडां. आयज हांव सांगतलें सुद्दां हांव शिरशिरता. कारण जो जेन्ना ती बॉडी पळयना तो मनीस गेलो हें आमकां मान्य जायना. सो अशे पद्दतीन ह्या आंदोलनाचो चित्र असो शेवट एकदम आत्मघाती शेवट जालो. आमकां ज्या पद्दतीन आमच्या प्रभाकर बाबान सुद्दां हाडून आपल्या घराकडेन दवरलें कारण फाटल्यान खूब गुंड लागली. पूण हांव देवाक उपकारता की खंयचेच बाकीचे कांय लोकांक जे दुसरे दिसा पावले तिसरे दिसा पावले पूण घरा पावले सुखी जाले अशें हांव म्हणटा. हो दीस सांगचो म्हणटलें कित्याक ते आयज परत याद करता. कित्याक याद करता हांव जेन्ना आमी एसेंब्लीन लोकमत टिळकाचे उपकार करता, जेन्ना आमी एसेंब्लीन महात्मा गांधीचो उपकार करता, आमी ताणें केल्ले कार्याचो आमी ताचे बद्दलची म्हायती भुरग्यांक दिता. आज ही भुरगे ही म्हायती सांगता ही म्हायती हांव त्या आंदोलनाच्या बद्दल म्हणटा. पळोवपाक गेल्यार महेश बाबा मास्टर सोशल वर्क केलो, अनेक NGO थंय काम केल्लें आसा आनी आज मेरेन NGO तेजी याद करता आनी इतलो बरो मनीस संवसारांतल्यान त्या गुंडांनी गेलो अशें ते याद करता. दिलीपाची याद करता आसतना किर्तन भजन हाजे खातीर ताणें आख्ख्या गांवचे इतर लोक याद करता. गांवांत सुद्दां तांकां वेगवेगळ्यो क्लासी घेता. कांय मानधन नासतना आपलें आवड म्हणून अशें सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी गेले. पूण तांचे आमी याद केल्यारूय फुडल्या पिळगेक तांचे बद्दलची म्हायती पावतली. तांचें पुस्तक बरयलें आसतलें कोण अर्दवट बरयलां, आंदोलनाचेर बरयलां, अर्दवट बरयलां. पूण आयज मेरेन वचून पूर्ण मंगेश आंबेडकराचें पुस्तक जालें ना. हांव मागता आमचे कडेन आशिल्ले जेंकां लिखाणाची एक दैवी शक्ती आसा ताणें फुडाकार घेवन
जरी तुमचे वर्कींग आसा एबॉव इनकम आसा तुमकां मेळना आसा घडये पूण बिलो दॅट जितके लोक आसा म्हणजे तेंचे आमचे कडेन येतात स्कुलांतली भुरगीं किंवा तेंचे आमचे कोणाक सोयरी घराली जी भायर शिकपाक वता किंवा आमची भुरगीं अशें प्रत्येक जल्मा आयले उपरांत मर आसत मरणाचो 2000 खर्च येता तो सुद्दां ह्या स्किमी भितर आसा आनी ताजे उपरांतच जाले ह्यो स्किमी केल्ल्यान आज ट्रायबल लोक आसा तांकां भरपूर गव्हर्मेंटाचो जे अनुदान आसा ताचो फायदो जाता आमकां कसो जाता जेंकां आमी ST न्ही पण आमच्या हाता खाला भुरगीं शिकता जे टिचर्स आसता खंय तरी आमच्या हाता खाला आशिल्ले आमचे लागींचे बांदव आसा तांकां ह्या सगळ्या गजालींचो फायदो जाता हें केल्ल्यान हें सगळें शक्य जालें आनी ताचे खातीर तांचो बळी वचप ही गरज नासली गरज नाशिल्ली गजाल त्या भुरग्यांनी केली पूण अशी गुणी प्रवृत्तीची आमचे जर हे समाजांत आसा जाल्यार तांकां परावृत्त करपाचें काम आमी करपाक जाय खंयच्या समाजाचें खंयचें आंदोलन आसा कोणाकूच अधिकार ना त्या आंदोलन चिड्डोवपाचें जर तांकां रायटा खातीर आसा जाल्यार आनी अशें आंदोलन हेजे फुडें केन्ना जाता जाल्यार तें समाजाचें आसतलें आनी इतरांनी आपले समाजाची समाज भुमिका घेवपाक जाय आनी त्या समाजाक दुसऱ्या समाजाक केन्नाच आमी कमी दिवची न्ही आनी आपले बाबा बरें कितें आसता करपा खातीर ह्या सगळ्यांक आमची जबाबदारी की आमकां नवीन जी जनरेशन येता त्या जनरेशनाक आमी मार्गदर्शन करपाचें असलो हाहाकार असलें बलिदान केन्नाच हेजे फुडें स्वतंत्र गोंयान स्वतंत्र भारताक जावपाक जायना हाची काळजी घेवपा खातीर आमी सुद्दां नागरीक म्हणून आमी ती जबाबदारी केली ह्या उद्देशान आयचो हो दीस आमी साजरो करता हो मनयतात आमी दीस किंवा ऑब्जर्व करता आमकां दुख्ख जाता आमचो मनीस गेला पूण फुडली जर पिढी बरी जातली जाल्यार त्या खातीर आमी हो उद्देश याद दवरुया आनी आमच्या हातांतले खंयच्याय जातीचो खंयच्या समाजाचो मनीस आसा ताज्या मनाक बोर भावना इतर सगळ्यांच्या बाबतींत आमी घालुया एज अ टिचर एज अ सामाजीक सोशल वर्कर एज अ रिपोर्टर आसतले आनी समाज बरो जावपाक तेंचें जें काम करपाक जाय तें आमी प्रत्येकान करुया आयच्या दिसा तुमी सगळे जमले तुमच्या वांगडा बद्दल स्वागत करता म्हाजेर आशिल्ल्या सगळ्यांचें स्वागत करता आनी म्हजी प्रस्ताव जे बारी आंदोलनात आमकां सोडून गेले ते म्हणजे महेश गांवकार आनी दिलीप वेली आमचो आयज आमी संकल्प दिन म्हणून हांगासर मनयतात हांव ह्या ह्याचे प्रोग्रामाक ताका श्रद्धांजली दिवपाक हाजीर जाल्ले बद्दल उडे सगळे तुमी हांगा हाजीर जाल्ले बद्दल हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हे आमचे ST मुवमेंटाचे आर्किटेक्ट जे आमी म्हणूं येता इंजिनियर जे जशे करप आर्किटेक्टांतला पयले सगळे बसोवपाचे घर कशें बांदपाचें जशे आमचे ST मोर्चाचे STचे ह्या आंदोलनाचे आमचे आर्किटेक्ट जे मेन इंजिनियर आशिल्ले ते म्हटल्यार आमचो हांगसरलो आमदार आनी स्पीकर बाब रमेश गांवकार माचेर आशिल्ले म्हजो ST मोर्चाचो अध्यक्ष बाब प्रभाकर गांवकार सर अंकुश सर मॅडम सविता आनी हेर मानेस्त हांगासर हाजीर आशिल्ले हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी वर्साच्या वर्साक हांगासर हो संकल्प दिन म्हणून ह्या आमच्या दोन भावांक तुमी ही श्रद्धांजली कसो प्रोग्राम करतात आनी म्हाका सांगपाक जाय जेन्ना हे STचें आंदोलन केलें तेन्ना मेन आमचो फुडाकार घेवपी जसो हांवें म्हटलां आर्किटेक्ट जो इंजिनियर आशिल्लो तो आमचो रमेश गांवकार आशिल्लो पूण मागीर कांय आपसुवार्थी लिडर्स तुमकां खबर आसा कांय आपसुवार्थी आमचे STचे लिडर आशिल्ले ताणें हें आंदोलन दुसरेच पावटीन व्हेलें आनी 2-3 ग्रूप केले आनी थोडे त्या टायमार मोर बॅकवर्ड म्हणून हे चारूय जातीक आमकां ST करपाचें सोडून मोर बॅकवर्ड मागपी असले लिडर जशे प्रकाश वेलीप आसा हाका कसलोच हक्क ना STचेर उलोवपाक कारण हो प्रकाश वेलीप म्हणटा तो एसेंब्लीन उलोवपी गावडा कुणबी वेलीप आनी धनगरा
स्वार्थाक आपल्याक मायलेज घेवपाक लोकांक फुडोवपाक तो फुडें सरलो आसा तुमी ताच्या बळी पडचे न्हय हो फक्त आपले पॉलिटिकल आनी आपल्या स्वताचे बळ वापरून आमकां यूज करूंक सोदता तर हांव मागता आमचे एसटी बंदा कडेन आनी भावा कडेन की तुमी असले लिडराचे बळी पडचे न्हय हे एसटीचे मोगान आचोंक ना हे आमकां गावडा कुणबी वेलीप धंगर हे चारूय जातीक मोर बॅकवर्ड करूंक हाणें रेझोल्युशन असेंब्लीन घातलेले सो हाका कसलोच हक्क ना एसटी म्हणून चळवळीन भाग घेवपाक तर हांव हाका सांगूंक सोदता तूं लोकांक आजून दिशाभूल करता तुजें दिशाभूल करपाची तूं आतां तसो तरूण ना तुवें बंद करूंक जाय आनी जे आमचे एसटी चळवळ चालू आसा तांकां तुवें जावन आमकां सपोर्ट करूंक जाय न्हय ओपोज तूं सिस्टमॅटिकली आमकां ओपोज करता तूं कसली आमची चळवळ जाली जावं कितें आमचें आंदोलन आशिल्लें तूं उलटें काम करता सो हांवें प्रकाश वेलीपाक सांगूंक सोदता हे फुडें तुजी ही दाळ खपची ना आमी तुका वोगी रावचे ना आनी हांव सांगता सालसेटीन तर असली दिशाभूल करूंक तूं फुडें सरलो हांव तुजेर पयलो ओपोज करून स्टेटमेंट दितलो आनी तुका सालसेटीन एंट्री करपाचो तूं खंयच मिटींग करता तुवें काळो पावडो दाखयतलो तेच बरी आमचे आदले आनीकूय जायते लिडर आमचो बाब बाबूसो गांवकार बाब लुईस आलेक्स कार्दोज आदले मंत्री आंतोनी गांवकार आदलो आमदार आमचो स्पीकर आशिल्लो बाब काशीनाथ चुल्मी हांकां हांव नमन करून म्हजी 2 पुत्रां सोंपयता देव बरें करूं. आमचे मदीं आसात आदरणीय सभापती रमेशभाई तवडकर अंकुशभाई सविता मॅडम आमचे सरपंच कृष्णा वेळीप अंतोनी बाब आनीक आमी सगळे मंगेश आनी दिलीप तांकां याद करपाक लागून हांगा सगळीं जमिल्ले म्हणजे भावान आनी भयण्यो ह्या जाता 25 मे 2011 कारण तेजे पयलीं सुद्दां आमी जे रथयात्रा जाल्ली त्या पूर्ण आंदोलनाक म्हणात किंवा तेजे पयलीं जाल्ले विधानसभेचेर मोर्चा म्हणात ह्या पूर्ण हातून आमचो किंवा सरान जेन्ना जेन्ना उलो मारला त्या पूर्ण उल्याक समाजा खातीर जितलें करपाक जाय तें आमी केल्लें आसा. आतांच सविता मॅडमीन सांगलें आसा पूर्ण कशें त्या आंदोलना नंतर कितें जालें तें याद जाता कारण ज्या वेळाचेर मोर्चा संपून जेन्ना लाठीचार्ज जालो तेजे नंतर जेन्ना आमी घरा आयले सर म्हाका दिसता त्या वेळाचेर आदर्शान आमचे कांय कार्यकर्ते आसले तांकां मेळपाक लागून आदर्शान गेल्ले आनीक मॅडमूय आशिल्ली वांगडाक हांव घरा कडेन पावतकीर आमकां दिसलें की आंदोलन जालें सोंपलें आनी आतां सगळें येतलें म्हणून पण थोड्याच वेळाचेर संजय शेटकर आनीक प्रशांत नायक जो आमचो बाळ्ळीचे दोगूय आशिल्ले हे सराक आनी मॅडमीक घेवन आमगेर आयले आनीक आमकां कांय खबर ना की कितें जालें तें अचानक कारण आंदोलन जाले नंतर जो कितें इन्सिडंट जाला तो भयानक आशिल्लो तेजे पयलीं लाठीचार्ज जाल्लो व्हडलें कांय कोणाक दिसूना आशिल्लें पण तेजे नंतरचो जो काळ आसा तो भयानक आशिल्लो. त्या वेळाचेर सर आयलो सर संजय शेटकर जो म्हजोय बरो मित्र सराचो बरो मित्र आशिल्लो प्रशांतय बरें मानताले आमकां तांकां कितलें सेफ जो जागो आसा तो बेंदोड्या कारण आमी अशें म्हणप न्ही पण ज्या बाळ्ळीक जेन्ना जितलें आंदोलन जाल्लें आसा किंवा मारपीट जाल्ली आसा आमकां याद जाता जेन्ना शंकरफळ म्हणून आमचो बाळ्ळीक केपें मतदारसंघाक उमेदवार आशिल्लो पण तो जेन्ना प्रकाश वेळीप ताणें जिखून आयलो तेन्नाय अशीच एक मोठे हे जाल्ली झगडी जाल्ल्यो आनी त्या वेळाचेर सेफ जो गांव खंयचो आसत जाल्यार तो बेंदोडेचो गांव अशें एक आमचे त्या वेळाचेर परिचित आशिल्ले कारण आमचे कांय तरूण आसले ते सहजासहजी कोणाक आयकना आशिल्ले म्हणून संजयाक आनी हेका दिसलें आसतलें कोणाक प्रशांताक आतां सराक आमगेर घेवन आयले तेजे नंतरचे रातचे 12 पर्यंत जितले म्हणून त्या वेळार जे स्कॅटर्ड जाल्ले म्हळ्यार मारपीट जाल्ले आमच्या लोकांक खूब जाणांक मारलो पण जितले स्कॅटर्ड जाल्ले ते कोंकण रेल्वेच्या मार्गान डायरेक्ट आमचे थंय येताले. अंकुशभाई तर पूर्ण रात आमगेर रावलो तेजे नंतर डॉक्टर दिवाकर आसतले बाकीचे जितले इवन गोविंद गावडे सुद्दां रातची खंयच्यान तरी वाट काडून आमगेर आयिल्ले विश्वास गावडे म्हणात हे सगळे त्या वेळाचेर पॉयंट जो आशिल्लो तो बेंदोडे आशिल्लो आनीक तेजे नंतर रातचे 12 नंतर फोंडेचे कांय लोक अडकून पडले कितल्यांक व्हरपाक लागून त्या वेळाचेर नरेंद्र सावयकर आशिल्ले
किंवा सतीश धोंड आसत ह्या लोकांनी थंयच्यान रेस्क्यू, कारण बाळ्ळीच्यान वचप हें खूब डिफिकल्ट आसलें. 4 रस्ते क्रॉस करून वचप म्हणल्यार आमकां एक जीव खंय तरी धोक्यान आसलो. म्हणून कांय लोक ह्या सायडीन करमल आमच्या घाटा वयल्यान नेत्रावळच्यान क्रॉस करून गेल्ले आसात. तो इन्सिडेंट दोळे मुखार आयले जाल्यार सामकें जाता. जेन्ना लाठीचार्ज जावपाच्या पयलीं कांय सेकंदां भितर लाठीचार्ज जाल्लो, कारण तो दनपारचो वेळ आशिल्लो. आनीक अशें डिसिजन जाल्लें की आतां सोंपया तें आमी. आनीक सरकारा कडल्यान एक डेलिगेशन वचून सर तितून आशिल्ले कुंकळी पुलीस स्टेशनान मेळोन कांय तरी सेटलमेंट जातलो अशी एक अपेक्षा आसली. पूण अचानक खंयच्यान तरी मॉब तयार जालो आनीक पत्रां म्हळ्यार फातर मारपाचें हें जालें. आनी अचानक खंय तरी लाठीचार्ज जालो. लाठीचार्ज जातकीर कोण कोणाक हें करता कांय कळनाशिल्लें. पूण जेन्ना आमी चलत हॉस्पिटला कडेन आयले तेन्ना कितले टँकरी जळटाल्यो, कितली गाडी जळटाल्यो कोणाक हें ना, अपेक्षा नाशिल्ली. हो इन्सिडंट जाता तेन्ना म्हाका याद जाता, रातचे सादारणशे 11 साडे 11 मंगेशालो शेवटचो फोन आयलो. दोतोर दिवाकर आशिल्लो आमच्या घरा कडेन, की तेणें म्हणलें दोतोर आपूण आतां जावपाक शकना. ही त्या वेळची एक भयानक स्थिती आमकां दोळे मुखार येता. कारण त्या वेळाचेर आदर्शाक जे गोडाव आशिल्लो बियांचो त्या हितून मंगेश आसा हें आमकां खबर आशिल्ली, पूण ताका अशे पद्दतीन मारताले हें कोणाक खबर नासली. पूण त्या वेळाचेर हो इन्सिडंट आमचे समक्ष जाल्लो आसा. आनी दोतोरान सांगलें की मंगेश शक्यतो आपल्याक दिसता की तो ना अशें म्हणून. अंकुशबाई आशिल्ली तिका, अंकुशबाई म्हणलें की कितें जालें तें जालें. आनी एक रात तो आमगेर हॉल्ट करून सकाळ फुडें म्हाका दिसता 5 वरांचेर तो पयलो मनीस आसा जो प्रकाशाक वचून मेळ्ळो की सर कितें जालें तें जालां, आमकां हेजे फुडें वेवस्थीत हें करचें पडटलें, हँडल करचो पडटलो अशें. कारण त्या वेळाचेर धीर दिवपी म्हणटा एक अंकुशबाई, दुसरो रमेश तवडकर सर आनी प्रकाश, कारण हेच लीड करताले ह्या वेळाचेर. म्हाका हे इन्सिडंट जाल्लो हें आमी प्रत्यक्षान पयलें. हांगा विशांत गांवकार आसतालो किंवा बाकीचे जे प्रमुख कार्यकर्ते आमकां खबर आसा, आमी आय विटनस आसा ह्या सगळ्या इन्सिडंट्साक. पण म्हाका एकच खंत दिसता, कारण हो सगळो इन्सिडंट जाता आसतना कोण तरी एकटें पुस्तक बरयता की रमेश तवडकराचेर उलयता किंवा आनी कोणाचेर बरयता. कारण प्रत्यक्षान जें कितें घडलां तें बरोवप वस्तुस्थिती आसता. आनीक हांव ह्या वेळाचेर सरा कडेन विनंती करता, कारण हें जें पुस्तक स्वरुपान जें कितें लोकां मदीं वचपाक जाय, कारण तें पुस्तक म्हणल्यार फाल्यां सकाळीं येणाऱ्या पिळगी आसा तांकां तो एक हें आसा, कळटलें बाबा खरेंच ह्या लोकांनी ह्या समाजाच्या आदल्या लोकांनी आमचे खातीर कितें केलें हें लोकां मदीं वचपाक जाय. म्हणून तो एक वस्तुस्थिती, आमी म्हणना की कितें तरी चुकीचें बरोवप हें ना, पूण तो जो मनीस हें पुस्तक बरयता त्या मनशाक म्हाका दिसता आमचो हांगा कृष्णा वेळीप आसा त्या वेळाचेर झेडपी आशिल्लो, आनी पूर्ण जो फालाचो जो हें आसा वाठार आसा तो कृष्णा वेळीप पळयतालो. आतां तो थिंग बसून हांगा पुस्तक बरयता म्हाका एक खंय तरी पटनासलें. म्हणून तें जें कितें बरयलां एकदम चुकीचें आसा. खंयच एक आपल्याक खंय तरी कोणाच्या सांगण्यान बरयलो अशें म्हाका दिसपाक लागलें आसा. म्हणून म्हाका दिसता ह्या वेळाचेर, कारण आमी आयज खंय तरी हांगा त्या आंदोलनाक सक्रीय आशिल्ले कार्यकर्ते आसात, आपलें मत जें आसा तें आमी पुस्तक स्वरुपान जर बरोवन दवरलें जाल्यार येणाऱ्या काळान, कारण आयज 14 वर्सां कंप्लीट जावपाक आयिल्लीं आसात, येणाऱ्या काळांत तें कळटलें सगळ्याक. म्हणून म्हजी सराक विनंती आसा की हें पुस्तक स्वरुपान जर आमी लोकां मदीं जर मांडणी करीत जाल्यार तें बरें जातलें. दुसरें 2012 ते 2017 सर ट्रायबल मिनिस्टर म्हणून सरान पदभार सांबाळ्ळो. आनी आयज संकल्प दिन जो आमी त्या वेळाचेर मनयताले, अशें म्हाका दिसता खंयच्याच एका समाजाचे एक दीस आमी सेलेब्रेट करता अशें म्हाका दिसता खंयच्याच राज्यान आसपाना. पण सरान त्या वेळाचेर मनोहरबाईक धरून हे जे 2 जाण आमचे यूथ जे हुतात्मे जाल्ले आसा तेंच्या नांवान संकल्प दिन म्हूण सर सुरू करपी सर रमेश तवडकरच आसा. आनी त्या वेळाचेर आयज जे आपले प्रेरणा दिन म्हण हें करता त्या वेळाचेर आमची टिका करताले की तुमी कितें संकल्प दिन करतात आनीक नाच गाणी करतात, जेवण दितात, हे त्या वेळाचेर स्टेटमेंट आसा. आमी उलयलें न्ही हे ऑन रिकॉर्ड आसा. मागीर तशें जाल्यार आयज तेच लोक थंय वचोन ते सरकारी कार्यक्रमाक कशें हें जातात. हो आमचो हें आसा त्या हितून प्रज्ञावत पुरस्कार जावं बाकीचे आनी 3 पुरस्कार आसा. हे जे सगळे पुरस्कार आसा हे सराचें एक कॉन्ट्रिब्युशन आसा. ह्या लोकांनी त्या वेळाचेर कांय करूं नासलें, पूण जाल्यार आयज हे लोक थिंगा हें कित्याक करतात. म्हणून म्हाका दिसता हे लोक जे आसा फक्त आपल्याचो स्वार्थ, आपल्याक खंय तरी पब्लिसिटी मेळची म्हणून ह्या हितून हे इनवॉल्व जाल्ले आसात.
असल्या लोकांचे आतां एंथोनी बाबान सांगलें आसा की हे लोक फक्त आपल्याक खंय तरी मायलेज मेळपाक जाय, पॉलिटिकली मेळपाक जाय म्हणून हे लोक खंय तरी आपल्या अस्तित्वाक लागून झगडटा आयज. म्हणून ह्या लोकांच्या हातून आमी बळी पडचे न्ही. जर 2012 ते 2017 ह्या समाजा खातीर ज्यो जितली येवजणी आसात त्यो जर कोणी केल्यो आसत जाल्यार ते रमेश तवडकर सरान केल्ले आसा. हे कोण नाकारपाक शकना आनी हे ऑन रिकॉर्ड आसा. ते कितें बदलूंक शकना न्ही आमी. त्या वेळाच्या मनोहरभाईक CM आशिल्ले तांकां धरून ह्यो सगळ्यो आयज वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो तेणी करून घेतल्यो आसा. म्हणून म्हणटा की समाजाक लागून जर आमी जर कोणी मॅक्झिमम जर सॅक्रिफायस जर कोणी केल्ले आसत जाल्यार ते रमेश तवडकर सरान केल्ले आसा. हांगा बशिल्ल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक केल्ले आसात. कारण ज्या वेळाचेर सरांक उलो मारला सगळे आमी एक उल्याक सराच्या बरोबर आयिल्ले आसात. म्हणून सर आयज इतले पर्यंत पावूंक शकला आसा. म्हणून ह्या वेळाचेर मंगेश आनी दिलीपाक याद करता आसतना म्हाका दिसता एक पुस्तक स्वरुपान तेंचे जे कितें ते आमी आंदोलन केल्लें किंवा जे आमी त्या वेळाचेर जे कितें सॅक्रिफायस केल्लें आसा सगळ्यांची याद दवरप म्हाका आस्त वाडटा. म्हणून ह्या वेळाचेर सगळ्यांक हांव देव बरें करता आनी दिलीपाक आनी मंगेशाक आत्म्याक शांती मेळची अशी अपेक्षा करता आनी सगळ्यांक देव बरें करता. स्वर्गीय मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळी आमच्या ह्या दिसणेक हांगा जमलेले आसात. आमच्या मध्ये हाचेर उपस्थित आसा गोंय राज्याचे सभापती माननीय श्री रमेश तवडकर. त्याच बरोबर स्थानिक पैंगीण पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर, ST मोर्चाचे अध्यक्ष डॉक्टर प्रभाकर गांवकर, उपाध्यक्ष अँथोनी, नंतर आशिल्ले सेक्रेटरी गणेश गांवकर, त्याच भायर मास्तर देश गिरेकरांचो अशोक गांवकर, आपले जिल्हा परिषद मेंबर सरपंच सगळे मान्यवर समोर आशिल्ले पत्रकार. आयज खरो म्हटल्यार तसो आनंदाचो दीस. आनंदाचो इतल्या खातीर जाणें आपलें सॅक्रिफायस दिला, आपलें बलिदान दिलें याद करतासर आमी ताका तेंच्या आत्म्याक शांती मेळपाक आमी आनंदान रावपाक जाय. कदाचित थोड्याक तें वेगळें दिसता. हांव इतल्या खातीर म्हणटा आमकां खबर आसा की आमच्या संस्कृतीक हांगा आमच्या धर्माक आमी एक वीरभद्र म्हणून एक सेलिब्रेट करता. आनी हो वीरभद्र जर कितें आसत जाल्यार तो ज्या सैनिकांनी आपलें बलिदान दिल्लें आसा, जे सैनीक वीरगतीक प्राप्त जाले लढटा आसतना, त्या सैनिकाचो साक्षात आत्मो त्या वीरभद्राच्या रुपान कोणाचे तरी अवसर येता आनी ताका मान सन्मान त्या वेळार दिल्लो वता. त्या वेळार सगळे मोठ्या उमेदीन ते नाचतात आनी हो प्रकार गोंयच्या कानाकोपऱ्यांत मनयले दिसता, सजयले दिसता. तसोच आयचो दीस आसा ज्या वीर दोगी सुपुत्रांनी ज्या जातीक जल्म घेतलो आनी ह्या समाजाच्या उद्धारा खातीर ताणें आपलो बलिदान दिल्लें आसता आपलें. आनी ताका लागून हांवें म्हटलें आसा की आयज खरोच तांचो याद करपाचो एक वेगळो दीस आसा. तसो आमी वीरभद्र अवसर हाडून ताचो साजरो करता. तशाच प्रकारचो हो आयचो दीस आसा. आमकां खबर आसा की देश स्वतंत्र जालो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या नेतृत्वा सकयल एक घटना बरयली गेली आनी ती घटना मान्य जाल्या नंतर ती घटनेचें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक सुरू जालें. 26 जानेवारी 1951 ही घटनेनुसार तेजी घटना एक सभानिर्देश लागू केली गेली आनी त्या नुसार राज्य चलोवपाची सुरवात जाली. अशें न्ही की घटना बरयले नंतर ती सगळ्यात समान पद्दतीन तेजें इम्प्लिमेंटेशन जालें अशें. जशी जशी देश कसो आशिल्लो एका वेळार स्वतंत्रा पयलीं बारीक बारीक वेगळे वेगळे राज्य आशिल्ले. ही सगळे राज्याक एक एक राजा आसलो आनी त्या तांचे लिमिटेड एरिया आशिल्ले, राज्य आशिल्ले. त्या प्रमाणे सगळे त्यांच्या स्वताच्या घटनेनुसार हांगा सगळे राज्य चल्लेले. पूण संस्कृती एकच आशिल्ली सगळ्यांची आनी ती संस्कृती कॉमन आशिल्ली. ताका लागून ताका हिंदू संस्कृती म्हणटा काय वैदीक संस्कृती म्हणटा. त्या संस्कृतीचे राजा वेगळे आशिल्ले. पूण ही सगळी घटनेच्या नुसार जेन्ना एक राज्य आयलें जें ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल जें म्हणटा आनी घटनेनुसार सगळें राजकारभार सुरू जालो.
जो इलेक्शनाचो किंवा मताचो अधिकार प्रत्येक नागरिकाक मेळ्ळो. पूण घटनेनुसार जी कितें घटना बरयल्ली जो अधिकार आशिल्लो तो पावता म्हटल्यार बरोच काळ गेलो आनी अशें लक्षांत आयलें की वेगवेगळ्या की घटने प्रमाणे कांय गजाली इम्प्लिमेंट करपाक ताका वेळ वचत रावलो. जशें एक घटना एक प्रोविजन आशिल्लें की हांगा शेड्यूल्ड ट्रायब जो आसा हाजें आयडेंटिफिकेशन ऑफ द ट्रायब्स ज्यो जाती संबंद देशभर खंयच्यो शेड्यूल्ड ट्रायबाक आसा त्यो ऑफिशियली तेजो अभ्यास करून स्टडी करून त्यो ट्रायब कॅटेगरी घालप किंवा ओबीसी आसतल्यो त्यो ओबीसी घालप किंवा एससी आसतल्यो त्यो एससी घालप. कारण ह्यो सगळ्यो ट्रायब ज्यो आसा तांचेर अन्याय जाल्लो एका काळार सप्रेस केल्ल्यो डावन ट्रोडन जे म्हणटा आमी तांचेर वेगळ्या पद्दतीन अच्युतपणां आसतले कांय जाती ताका कडेन दवरिल्ले आनी मुख्य प्रवाहाक ज्यो येवपाक जाय आशिल्ल्यो देशाच्या ह्या ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल हातूंत येवपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाक समान अधिकार जाय आशिल्लो आनी फायनान्शियल किंवा इकॉनॉमिकल इक्विलिब्रियम आर्थीक समरसता आसतली किंवा प्रत्येकाचो समान अधिकार जो आसतलो हो मेळपा खातीर कांय ठिकाणी त्या सरकाराचे इलेक्टेड मेंबर कमी पडले आनी हांच्या खातीर तांकां जाणीव करून दिवपाक काही आंदोलनां देशभर जाल्ले आसात. तातूंतलें एक आंदोलन जें जालें तें गोंयांत जालें तें म्हटल्यार उठाचें आंदोलन. जेन्ना लक्षांत आयलें की ह्यो गावडा कुणबी वेळी ह्यो जाती ह्यो ट्रायब आसात आनी तांकां ट्रायबाचो अधिकार दिवपाक जाय आनी ते अधिकार मेळपा खातीर जो मेळ्ळे नंतर जे अधिकार मेळ्ळो 2003 आमी अधिकार मेळ्ळो पूण तेज्या नंतर 2003 नंतर जे घटने प्रमाणे जे बाकीचे सगळे मेळपाक फेसिलिटी मेळपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो मेळपाक खंय तरी सरकार कमी पडलो आनी सरकाराक न्हिदलेल्या सरकाराक उठोवपा खातीर आंदोलन करचें पडलें आनी हें आंदोलनाचें नेतृत्व जर कोणी केल्लें आसत जाल्यार आयचे आमचे आमदार तशेंच सभापती सर रमेश तवडकर. म्हाका याद आसा की आमी वनवासी कल्याण आसा त्या संस्थे कडेन सहज संघाचो कार्यकर्ता आशिल्ल्या कारणान त्या संस्थेची जबाबदारी आमचेर आयली. डॉक्टर दिवाकर अध्यक्ष आशिल्लो म्हाजे सेक्रेटरी गोवा प्रदेश अशी जबाबदारी आशिल्ली. उपाध्यक्ष सविता तवडकर आनी संबंद देशभरांतलो ट्रायब जो आसा वनवासी कल्याण आश्रमा हाजे सकल आमी अनेक संमेलनांनी अनेक मिटिंगांनी गेले नंतर देशाच्या देशभक्तीच्या प्रवाहात ह्या सगळ्या जातीक हाडप आनी हो देश एक आसा आनी हो देश म्हजो आसा. कारण अनेक ठिकाणी नॅक्सलायट एक्टिविटी ह्या जातीच्या मागासलेल्या लोकांक धरून सुरू जाल्ले आसा आनी त्यो देशाक विघाटन जावंक शकता. देश हो परत एकदा खंय तरी देशाचे बारीक तुकडे जावंक शकता आनी घटनेच्या विरुद्ध कांय गजाली जावंक शकता. हाका लागून वनवासी कल्याण आश्रमाचें काम जें आशिल्लें की सबंद देशभर पसरलेलो जो ट्रायब आसा मागीर प्रिमिटिव्ह ट्रायब्स आसतले तांकां देशाच्या राष्ट्रीय प्रवाहाक हातूंत जोडपाचें आनी ताका लागून तांचो अधिकार आसतलो तो तांकां जो घटनेक दिला तो पावोवपाचें काम आशिल्लें. गोंयाक टायम गेलो ह्यो जाती ज्यो डिक्लेअर करपा खातीर आनी ते आमच्या घटनेचो अधिकार मेळपाक वेळ गेलो. ताका लागून एक सराक दिसलें की हें जें काम आसा जेन्ना आमी बेंगलोरच्या अधिवेशनाक बशिल्ले हांगा सर आशिल्लो गणेश वेळीप आशिल्ले डॉक्टर दिवाकर वेळीप आशिल्लो अशे बरेच जाण एक 7-8 कार्यकर्ते आमी पणेचे कांय जाण आशिल्ले. म्हाका दिसता तवडकर आमचो हो आशिल्लो श्रीकांत तवडकर आशिल्ले सर. सो हे सगळे आमी एक 7-8 जाण बेंगलोर अधिवेशनाक गेल्ले कडेन आमी चिंतन केलें. सरान काही संकल्पना दवरली आनी त्यानुसार आमी काही गजाली करपाच्यो ठरयल्यो. दॅट वॉज द फर्स्ट डिसायडेड थॉट ऑफ प्रेझेंटेड थॉट इन द ग्रुप. आमी जें ठरयलें की आमकां फुडें अशा पद्दतीन ह्या दिशेन वचपाचें आसा. तातूंत 4 फेसीस आमी केल्यो. मुद्दाम हें सांगता कशें घडलें तें कारण हेजे लेखी स्वरुपांत काही घटना ज्यो बरयल्यो त्यो म्हाजे कडेन आसा. बाकी कोणी थंय एक पेपर ना पेज सुद्दां जशें हांव पळयता की मिटींग म्हटल्यार बेश्टे हात हालत येतात अनेक जाण. बल्सा उदो पॉकेट डायरी नासता. आयज एटलिस्ट कॉम्प्युटर आसता मोबायल आसा. तर हें सगळें करून काडिल्लें म्हाजे कडेन अजुनूय डॉक्युमेंटेशन सगळें आसा. केन्ना पळोवपाक शकता. सगळ्यो तारखे आसतल्यो मिटींग आसतल्यो केन्ना जालो कितें जालें कश्यो जाल्यो. सो हें सगळें तेन्ना ठरल्या नंतर 4 फेसींनी आमी ठरयलें. पयलें आसा संपर्क अभियान जावपाक जाय. हें सगळें जें कितें आसा जाल्यार प्रत्येकाच्या आमी गांवागांव वचून संपर्क जावपाक जाय. संपर्क अभियाना नंतर आमचो एक सरकारा परत जागे करपा खातीर एक मोर्चाचें आंदोलन ठरलें. जो आमी एसांब्लीचेर एक मोठो मोर्चो गेलो. 5000च्या वयर कार्यकर्ते एसांब्ली चालू आसतना मांडवीच्या ब्रिजाचेर आमी गेलो. तेजे नंतर एक मोठी रथयात्रा केली जेणे करून सगळ्या तरेच्यो सगळ्यो वेगळ्यो संघटना आशिल्ल्यो संघटना घेवन
आणि प्रत्येकाक आमी रथयात्रेच्या स्वरुपात सगळ्याक रस्त्यार हाडपाचे, रथयात्रे कडेन हाडपाचे आणि आमचो विचार भोंवपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका याद आसा की रथयात्रेक पूर्ण वेळ हांवें जवळ जवळ 8 दीस जे 8-10 दीस जे कितें आमी रथयात्रेक ठरयले, 10 दीस हांव लीव घालून आशिल्लो, सर आशिल्लो, गणेश वेळीप आशिल्लो, अशे 4-5 कार्यकर्ते आमी पूर्ण वेळ सुरवात काणकोण पासून लास्ट पर्यंत आशिल्ले ते सोंपयले त्या जाग्यार. हें सगळें जाल्या नंतर आमकां लक्षांत आयलें की सरकार कांयच सरकाराक जाग येना, कांय डिसिजन जायना, निर्णय जायना आनी तें भाग पडटलो जाल्यार गुज्जरच्या स्तराचेर जे राजस्थानाक गुज्जरांनी जे आंदोलन केलें, सरान म्हटल्यार तशा प्रकारच्या आंदोलनाक आमी उडी मारया. हे सगळे प्रकारच्यो आमी प्रयत्न केले, 6 म्हयने गेले, वर्स गेले आमच्या, तरी सरकार जागो जायना आनी त्या प्रमाणे आमी आंदोलन ठरयलें बाळ्ळीचें आनी त्या बाळ्ळीचें आंदोलन जालें. त्याच सादारण बाळ्ळीच्या आंदोलनात एक म्हयने पयलीं म्हाजें प्रमोशन जालें. फ्रॉम नॉन गॅजेटेड टू गॅजेटेड एसिस्टंट इंजिनियर म्हणून म्हाका जॉयन जावचें पडलें. तेव्हा थोडीशी रिस्ट्रिक्शन आयली म्हाका खुर्ची सोडपाक किंवा अशा प्रकारच्या आंदोलनाक फ्रंट स्टेजीर वचपाक. ताका लागून त्या आंदोलनाच्या दिसा हांव प्रॅक्टिकली नाशिल्लो. म्हाका दिसता हांगा बरेच जाण आशिल्ले, जस्ट फॉर माय नॉलेज कितले जाण आसा हांगा जे आंदोलनाक आशिल्ले, प्लीज रेज युअर हँड, मातशें हातून काडा. जे त्या आंदोलनाक आशिल्ले कोण स्वतंत्राच्या लढ्याक नाशिल्ले. आयज ना, आयज स्वातंत्र्य मेळ्ळाक खूब वर्सां जालीं आमकां, ते कांय स्वतंत्रनी उरल्या. पूण हांवें कसो प्रश्न समोर दवरलो की समजा अशा प्रकारची संदी जर कोणाक मेळिल्ली की स्वातंत्र्या खातीर म्हजो कितें तरी कंट्रिब्युशन आसचें, म्हजो देशप्रेम व्यक्त करपाक म्हाका संदी जर मेळटा, आयज जर आयली जाल्यार कितले जाण आसूंक शकतले. खूब बरें दिसलें. 50% लोकांनी आमच्या आशिल्ले ताणें हात वर काडले की हांव आसता, म्हाजी तयारी आसा. ते सुद्दां कोणी खूब तयारी आसता. आपले पराक्रम, आपलो देशप्रेम, आपलें कर्तव्य दाखोवपाक संदी येता, ऑपॉर्च्युनिटी येता, पूण आमकां घेवपाक कळपाक जाय. कदाचित त्या वेळार म्हज्या ऑफिशियल रेजिस्ट्रेशन खातीर हांव त्या दिसा पावून रावूंक शकना. आदल्या दिसा राती कडेन वचून हांवें सगळ्यांची चवकशी केली आनी 12 वरांचेर हांव घरा आयलो. आनी म्हाजें पूर्ण लक्ष ऑफिसाक नाशिल्लें, पूर्ण त्या आंदोलनाचेर आशिल्लें. बरोबर 5 वरांचेर म्हाका म्हज्या आयज जी डिजिटल मॅसेज येता, तेन्ना खूब कमी लोक आशिल्ले त्या डिजिटल मॅसेजीक. ती मॅसेज आयली की आमचे सरांचेर थापड मारलं कोणें, थापड मारलें, इज बीन असॉल्टेड बाय समवन, आनी मॅडमीक तशा प्रकारचो इन्सल्ट केलो. हे जेन्ना डिजिटल न्यूज आयली, क्लिप आयली म्हाका, तेन्ना हांवें वेळ केले ना. म्हाजें ऑफिस फोंड्या उमेदवार जो आयज आसा ते आशिल्ले. सकयल रोहिदास, म्हजो मित्र रोहिदास केरकर, जो सरपंच आशिल्लो, ताचें थंय गाडो आसा, दुकान आसा. ताका म्हटलें अरे अशें अशें जालां, न्यूज आयला आसा, आमी गेल्यार बरें, कितें जालां तें पळोवपाक. तेजी 4 व्हिलर आशिल्ली आनी म्हजे कडेन म्हाजी इंडिका आशिल्ली. तूं म्हणल्यार तुजी गाडी काड, हांव म्हाजी गाडी काडटा, आमी दोगी या आनी कोणी मेळटा घेवया बरोबर. आनी सादारण 5-5:30 वरांचेर आमी फोंड्याच्यान भायर सरले दोनी गाडी घेवन. आयल्या नंतर पाळी पावता पावता एक भयानक, म्हणजे अजुनूय म्हाज्या आंगार कांटो उबो रावलो आसा, की भयानक वातावरण आशिल्लें की भितर वचप काय ना वचप. आमची कार्डां आमी लिपोवन दवरली, कारण नांव पळोवन कदाचित आमचेर कोणी एटॅक करीत म्हणून. म्हाका वळखणारे आशिल्ले बरेच जाण. तरी आसतना डॅरिंग करून आमी गेले, भितर गेले, बाळ्ळीच्यान भितर काडले आनी भितर ज्या जाग्यार इन्सिडंट जालो, उजो घातलो, थंय वचपाचें डॅरिंग जालें ना. काय गेले म्हज्या लक्षांत ना. त्या पुलीस आशिल्ले ते आडयताले. ताचे पयलीं हांवें आमचो विश्वास गावडे ताका फोन केलो सादारण 4:30 वरांचेर. विश्वास सारकें कितें जालें, खंय पावलें आंदोलन. विश्वास बारीक आवाजान उलोवपाक लागलो. अरे कितें जालां, दीसभर तें बोबो मारून ताळो उडयला काय म्हणटा ताका. सगळे बोबो मारताले, ताळो पडला काय विचारता ताका. ना रे म्हणपा लागलो, बारीक आवाजान सांगपा ना रे म्हणपा लागलो. आमी कोणाच्या तरी खाडी पोंदा लिपले म्हणपा लागलो, गोविंदाणे हांव आसा म्हणपा लागले. आमकां मारपाक सगळें जमलें म्हणपा लागले, तिथे मारपाक. तेन्ना म्हाका म्हाजी ट्यूबलायट पेटली, कितें तरी वेगळें जाल्लें आसा. तेजे नंतर म्हाका आतां न्यूज आयली, डिजिटल न्यूज आयली. तूं त्या म्हणपाक आमकां कसो तरी यो आनी आमकां वाचय, कितें तरी कर, कितेंय कर, पण एकदांचो आमकां भायर काड. आमी कोणा तरी खाडी पोंदा लिपल्यात, गोविंदाणे हांव दोगी आसा म्हणपा लागलो. आनी हांवें केरकराक घेवन भायर सरलो. वाटेर पावल्या नंतर परत फोन केलो. आमी म्हणटा थंयच्यान भायर सरले म्हणपा लागले आनी रेल्वेच्या रुटान आमी पळयतात, खंय पळयतात तें खबर ना, तूं खंय तरी यो आनी आमकां घेवन चल. आनी आतां कांय उपाय ना, खूब भंयान ताका घेवन आयलो आनी कोण तरी आमच्या दोगां बरोबर आशिल्लो. आयल्या नंतर आतां लागीं खंय सेफ प्लेस काय आशिल्लो,
ताणें म्हाका सांगलें की काणकोणच्या रस्त्याक खंय तरी आमी थंय मेळटा तुका रेल्वे स्टेशनाच्या रेल्वेच्या रुटार थंय यो आनी थंय मेळपा ताका लागून गेल्या नंतर ताळी पावल्या नंतर एक प्रभाकराची याद जाली की आमी थंय या बेंदुड्या या आनी मागीर फोरा बरी जाली अशें जालां तें आनी सद्दां वातावरण लक्ष आयलें की मागीर म्हाका कळ्ळें की बेंदुडा मागीर तांकां हाडून दवरिल्लें सगळ्याक आनी आमी बेंदुडा जमले बेंदुडा जालें तर पयलीं एक काम केलें सराची गाडी जळयली बऱ्योचश्यो गाडी रोज घातलेलो मॅडमीक आनी सराक म्हाजे कडेन घेवन तुमी चलात तुमी आनी रावूं नाका काय रिस्की आशिल्लें आनी ताका सोदताले ते गोविंद गावडेक मागीर तो चेअरमॅन हाजो दुर्गादास आनी विश्वास हांकां केरकाराक सांगलें तूं घे आनी खोलाच्या रस्त्यान तूं चिंचिणी भायर गाड्यान चल ह्या रस्त्यान वचनाका आनी ताका घेवन थंय धाडलो आमी रातभर प्रभाकरागेर रावले तेच्या आंगणाक न्हिजले न्हिजपाचो हें दिसून नाशिल्लो म्हणून रातभर आमी गेले कोण कोण भायर सरल्याक कोण उरल्या हें सोदताले कांय जाण स्टेरासर आयज सुद्दां स्टोरी सगळ्यांक खबर आसा म्हणून आमी धरून आशिल्ले की कोण तरी बळी वतलो पूण एक एक भायर सरत रावले कोण पावना फोनाफोनी करता करता की पयलीं लक्षांत आयलें की एक मंगेशाची बॉडी लक्षांत आयली मागीर लक्षांत आयली दुसरो आमचो दिलीपाचे जे ताका बाथरुमाक बंद करून घातिल्लो टॉयलेटी बंद करून घातिल्लो थंयच ताजो ताका थंयच गंभीर मरण आयलें अशा दोनी हेजे जाल्या नंतर आमी रातभर रावले मागीर लक्षांत आयलें की पुलिसां कडल्यान संपर्क आशिल्लो हें सगळें सोंपलेलें आसा आनी हेजो रिजल्टूय लक्षांत आयिल्लो आसा ह्या आंदोलनाचो की आमचे 2 करोड 2 यूथ हे वीरगतीक प्राप्त जाल्ले आसा ताजे नंतर ते रावले नंतर सकाळ फुडें हांव जुनियर प्रकाश आनी सिनियर प्रकाश हांकां वचून मेळ्ळो मागीर प्रभाकराली स्कुटर आसतली कितें तरी घेवन आनी म्हळ्यार हेजें नेक्स्ट फुडलें कितें आमकां कितें सुरवात करची पडटली आनी मागीर आमी परत एकदां यंत्रणा घालून मागीर तशें म्हटलें प्रभाकरान सांगलें सावयकर आसतलो किंवा सतीश जोड आसतलो हांकां संपर्क करून सावयकर पावले त्या दिसा मागीर सकाळीं आनी सरकार जें कितें करता किंवा ज्या प्रमाणे तें सगळें केलें त्या प्रमाणे आमकां पळोवचें पडलें फुडलें कितें आशिल्लें तें एकूच बरें जालें की जशें कृषी गांवकार आसतलो ताणें बऱ्यापैकी मार खाल्लो आसा अशें खूब जाण आसा ताणें मार खाल्लो सो अशा प्रकारचें आंदोलन जें आसा हें कोणाच्या वैयक्तीक कांय फायदो नाशिल्लो म्हाज्या खातीर कांय फायदो जालो ना पूण एखाद्याच ह्या देशाच्या एखाद्या समाज जो मागासलेलो आशिल्लो जो फाटीं उरलो अशा समाजाक फुडें काडपाचो हो आंदोलन आशिल्लें म्हाका ह्या वेळार याद जाता बाबू गेनू जेन्ना भारतीय फॉरेन कपडे जे आशिल्ले विदेशी कपड्याची होळी करता आसतना जें आंदोलन देशभर जाल्लें अवघ्या 14 वर्सांचो बाबू गेनू जे ट्रक भरून भरून जे कपडे आमचे रो मटेरियल व्हरून भायर कपडे तयार करून जे येताले ब्रिटीश हाडटाले ते बंद जावपाक जाय आमी आमचेच कपडे हांगा वापरताले ते कपड्याचो होळी करताले अशा ह्या आंदोलनाक बाबू गेनू सारके 14 वर्सांच्या भुरग्याक ट्रकाच्या पोंदा लेटून दिले तो इन्सिडेंट आमकां याद करपाक जाय तशा प्रकारचें हें आंदोलन आशिल्लें स्वातंत्र्यवीर सावरकर जेणें आपलें आयुश्य दिलें जरी ताचो मार्ग क्रांतिकारक आशिल्लो तो तितलोच बरोबर आशिल्लो ताका आयज खंय सन्मान सुद्दां मेळूना आतां मेळ्ळा सन्मान गेल्या 5-10 वर्सां अशा स्वातंत्र्यवीर सावरकरान काळ्या पाण्याची शिक्षा भोगली म्हणून शेवट पर्यंत आपल्या देशा खातीर जगलो अशे अनेक तरुण आसत फासार गेले हेजें कारण कितें आशिल्लें तेणें आपल्या पूर्ण देशाचो विचार केलो तर देश म्हणल्यार झाडां आनी पेडां दोंगर न्ही हांगा आशिल्लो प्रत्येक व्यक्ती प्रत्येक समाज प्रत्येक जात ही सगळ्यो एका समानतेचेर येवपाक जाय समान अधिकार सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी एका घटना जी बरयली आसा त्या घटनेनुसार वचपा खातीर हें सगळें आंदोलन आशिल्लें अशी आंदोलनां देशभर जाल्लीं आसा आज भगवान बिरसा मुंडा ताणें ह्या समाजाक जल्म घेतलो आनी ब्रिटिशांच्या एगेन्स्ट लडलो ताका खबर आशिल्लो की देश म्हजो आसा आनी ह्या देशांतले जे कोण ब्रिटीश हांगा आयले ताच्या बरोबर जे कोण बाकीचे जे वेगळे वेगळे धर्म घेवन आयले ते हांगा गांवांत येवन तांचें कन्वर्शन करता किंवा ताका देशाच्या विरुद्ध भटकयता ह्या वृत्तीक खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून बिरसा मुंडा सारकें मोठें आंदोलन केलें तें खूब वर्सां पयलीं केलें स्वातंत्र्याचे पयलीं केलें ताका लागून आयज बिरसा मुंडा हें भगवान बिरसा मुंडा जाल्लें आसा आमच्या खातीर हे दोनी भगवानूच आसा त्यांच्या आंदोलनाच्यान हें सक्सेस आसा त्यांच्या आंदोलना लागून आयज आमी अनेक गजाली ह्या वास्तू सारक्यो ह्या इश्यू सारक्यो उबे करूंक शकले अनेक स्किमी तेजे नंतर सर मिनिस्टर जाल्या नंतर आमी आमच्या समाजा भितर गांवा भितर व्हरूंक शकले जचो फायदो
एका पर्टिक्युलर जातीक जावना तर सगळे आशिल्ल्या गांवाक जालो सगळे 12 जातीच्या गांवाक आसता तो ताका मेळून गांव आसता आनी ताका लागून अशा प्रकारचे समानतेचें वातावरण जावपा खातीर तें आंदोलन केलें एका फक्त एका जातीचें आशिल्लें अशें न्ही सावरकर आमचो सावयकर खंयच्या जातीचो आशिल्लो सतीश गोंड खंयच्या जातीचो आशिल्लो अशें अनेक जाणांनी आमकां फायनान्शियली सपोर्टर केल्लो आसा परिकरान आमच्या घरा कडेन येवन फायनान्शियल आदार आमकां सरा कडेन थोडोसो केल्लो आसा म्हाज्या घरा येवन दिल्लो तेणी जेन्ना आमी तेन्ना फोंडे पावलो आमी आमच्या घरांत आशिल्लो त्या स्वर्गीय परिकराक ताका खबर आशिल्ली की आंदोलन जायना जाल्यार जावंक शकनाशिल्लें हें सगळें तर अशा प्रकारच्या आंदोलनाचे जाणें आपलो वेळ दिलो प्राण दिलो हाचे याद करपाक आमकां आयज आमी जमलेले आसा आमकां खबर आसा एखादो देश जर वयर सरतलो जाल्यार एका गांवाचे सॅक्रिफायस लागता तो गांव सॅक्रिफायस जावचो पडटा आनी एखादो गांव जर वयर सरपाचो जाल्यार त्या गांवाची एक फॅमिली सॅक्रिफायस जावचें पडटा पूर्ण सॅक्रिफायस जावचें पडटा आनी जर ती फॅमिली वयर सरतली जाल्यार त्या फॅमिलीचो एक मनीस पूर्ण सॅक्रिफायस जावचो पडटा हो नियम आसा सृश्टीचो नियम आसा ताका लागून आमकां ठरोवपाचें आसा की गोंय जर अशा प्रकारचें एक आंदोलन करून किंवा हे ट्रायबल कम्युनिटीचें एक मॉडेल जर जावपाचो आसा जाल्यार घटनेनुसार जें कितें आसा कारण गोंयचो ट्रायब जो आसा तो एडवान्स आसा एज्युकेटेड आसा आनी हांगा आमी सगळ्या बाकीच्या 12 जातींक आमी एकटे रावतात तसो भायर चित्र दिसना सादारण नॉर्थ इस्टाक हांव सगळ्या स्टेटींनी पावलो सोडून मणिपूर आनी त्रिपुरा हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा सातपुड्याच्या सगळ्या सरा बरोबर हांवें भिल्ललो आसा ते कशा प्रकारचे आधुनीक परिस्थिती आसा कर्नाटक बॉर्डरी जर गेल्यार तुमकां लक्ष सांगितलें सो गोवा कॅन बी ए मॉडेल ऑफ ऑल दीस थिंग हो मॉडेल आमी उबो करता आसतना फक्त एका जातीचें एकटें जावचें ना आमकां बाकीच्या बरोबर सगळ्यांक घेवन वता आसतना आमकां गोवा इज अ मॉडेल जे समरसता आसतली फायनान्शियल इक्विलिब्रियम आसतलो आनी सगळ्या तरेची कसलीच भेदभाव नासतना एक राज्य जें जावंक शकता तें गोंय जावपाचें आसा जावंक शकता आनी तेजे शिल्पकार आमी आसतले काणकोणकार आसतले किंवा आमचें नेतृत्व करणारे आमचे सर आसतले आयज मुद्दाम हांवें सगळें जमलेलें आसा ह्या अशा बऱ्या दिसाक तेजें याद करपाक आनी आमकां स्फूर्ती मेळपा खातीर की म्हाकाय म्हाज्या देशा खातीर म्हाज्या समाजा खातीर म्हाज्या जाती खातीर म्हाज्या फॅमिली खातीर कितें ना कितें करपाक जाय म्हाजो स्वताचो विचार करता आसतना म्हजो समाजाचो म्हजो देशाचो म्हाज्या जातीचो आनी म्हाज्या फॅमिलीचो हांव विचार करतलो आज उरपाक काय सांगपाक वायट दिसता फॅमिलीचो सुद्दां विचार करिना म्हाजो पुरतोच म्हाजो पगार म्हाज्या पुरतोच भावाच्या चल्याक हांव कांय दिवपाक सोदिना म्हाज्या भयण आसा ताका हांव कांयच पळोवपाक सोदिना अशे भशेन संकुचीत बुद्धी तयार जाल्ली आसा ती जर सोंपतली जाल्यार अशा प्रकारचें जें बलिदान दिल्लें आसा तें याद करपाचें आसा हांव म्हणटा देशा खातीरच न्ही आपल्या फॅमिली खातीर सुद्दां बलिदान दिलें जाल्यार फॅमिली वयर सरतली आनी प्रत्येक फॅमिली जर वयर सरली जाल्यार देश काय फाटीं उरचो ना आयज सगळें म्हाका उलोवपाची संदी दिल्ले बद्दल सगळे उपस्थित रावले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपता खरें सांगपा म्हटल्यार हांव सरांच्या कुटुंबांतलो एक सदस्य ज्या वेळाचेर सर नोकरी करताले टिचर्स म्हणून जे कितें पयशे कमयताले जे कितें तेंचे कडेन ते येताले संपत्ती म्हणून आमी ती येताली त्या संपत्तीचो स्वताच्या हेजे खातीर ताणें केन्नाच वापर करूना पूण समाजाचें बरें जावचें समाजाक एक दिशा मेळची समाज फुडो वचचो म्हणून आपली जे कितें कमयल्ली संपत्ती आसा ती समाजा खातीर दिवपी अशी ही व्यक्ती आयज आमचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर आयज आमचे शिक्षण संस्था ते चलयतात सरकाराच्या उच्च पदाचेर ते आसात आनी फक्त गरिबाचो मनशाचो विचार ते करतात कारण आमी श्रमदान ही संकल्पना आयज आमी आयकतात पळयतात आनी सराचें कार्य जें आसा फक्त काणकोण पुरतेंच ताणें मर्यादीत दवरुना वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी सुद्दां ते गरिबाचो विचार तातूंत दिश्टी पडटा संपूर्ण आंदोलनाची जबाबदारी निमंत्रण म्हणून सराचेर आशिल्ली हांव सरा कडेन मागतां की त्या आंदोलना खातीर नेमकें कितें घडलें त्यांचे विचार जे आसा ते आपल्या शब्दांत तुमचे मुखार दवरतात देशकी मंडळाचे अध्यक्ष बाबू बाकर गांवकर उपाध्यक्ष बाबू एंथनी बार्बोस पैंगीणचे सरपंच आणि गल्ला स्कुलाचे गोंयकर आमच्या डेके स्कुलाचे मुख्याध्यापक आणि आदर्श संघाचे सचिव अशोक गांवकर तसेच फळाचे सरपंच कृष्णाबाई सेजल तसेच आमचे सोसायटी ट्रेनर गणेश गांवकर आणि सचिव जानू तवडकर यांना सगळे
आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे जे संस्थापक मेंबर म्हणजे बलराम सोसायटी स्थापन करपाक ओके 15 मेंबर संस्थापक तातूंत संस्थापक मेंबरांमध्ये आसा मंगेश म्हणून आमचो बलराम परिवाराक येता आणि त्याच कोणाच्यान हे संबंध आंदोलना संदर्भात परत परत रिव्हिजन करप ही काळाची गरज आहे. कारण एक गजाल आमी सगळ्यांक मानता म्हणजे ज्या गांवांत जल्माक आयलो ज्या गांवांत ज्या समाजांत जल्माक आयलो ताजें रीण आमी फारीक करपाक म्हणजे जर ट्रायबल कम्युनिटीक जल्माक आयला आसत जाल्यार हांव शिकलो आसत जाय हांव व्हड जालो आसत जाय जाल्यार त्या समाजाच्या जे गुडविल जी आसा त्या पुस्तकान हांव एकटोच पळोवना म्हणजे अशें लोक कितले शिकता आनी कितले कोण आय एस पूण ते कितले समाजा उपकाराक पडटा हें ताणें केलें. पूण म्हजें स्वताचें धाडणें अशें ज्या गांवांत जल्माक येता ज्या समाजांत जल्माक येता ताजें रीण फारीक करप आनी तें फारीक करपा खातीर आनी सुद्दां बाकीच्या म्हणजे एक गजाल हांव सदांच त्या गरजेचो मानूंक शकता की काल आज फाल्यां म्हणजे 20% जे लोक आसा समाजाचे जडण घडणी पडटा जे आंदोलन काळाक पडटा ते कितले टक्के लोक 20% लोक आसा आनी तातूंत मध्ये हांव अशें आमी सगळे जाण अशें जर धरलें जर जालें जाल्यार विकासाच्या प्रक्रियेक आमी भाग घेवपाक जाय अशी म्हजी स्वताची धारणा आसा. आनी त्यामुळे तीच धारणा धरून आसतना आमी सगळ्यांनी काम करता जावं दिलीप आसलो दिलीपाचो संबंद असो आमकां एक कलाकार म्हणून असो न्ही म्हणजे गांवडे खोतीगांव ह्या भागांत भजन शिकोवप आनी आमच्या म्हणजे घुमट आरती भक्ती आरती ह्या भागांत तशें नाशिल्लें पूण ती शिकोवप ताचो छंद आनी तो छंद त्या भागांतल्या म्हणजे पर्टिक्युलरली झिंटावडी गांवांत असो तांणी आपलो छंद आनी फुडें करप तो करता. मंगेश सर आमचो परिवार आसा म्हणजे आज आमकां दिसता म्हणजे रमेश तोडकर राखी क्षेत्रामध्ये आज सभापती पदावर आज आदर्श लोक संघाचे आमी आज लोकोत्सवाचे आमी गणना समज आमी राज्यभरात देश करता ही पळयता. आज आमी बलराम शिक्षण संस्थेचो परिवार जो आसा तो वाडलो तें पळयता. ते एक रमेश तोडकर म्हणून तो सगळो परिवार जिगर अशें आनी त्या जिगरीमध्ये हे सगळें घडटा. आज पळयता श्रम पर्यावरणाचो श्रमदान म्हणजे आज म्हाका गर्व इतल्या खातीर आसा कारण हांव पळयतलो म्हाका दिसता सेजलान ताजे घोव कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे ताका पळयतासतना केन्ना तरी मनशाचें एक हें ताका हें येता म्हणजे कितलें काम करप काल म्हाका दिसता संबंद दिसभर ताणें म्हणजे आसा न्ही बरोबर म्हाका ताका दिसभर ताका पुरो करप हांव आनीक हांगा अक्षता अक्षता गोवमेंट आसा ताका दिसभर ती चिऱ्यो करपाची आवश्यकता ना पूण तरी आसतना ह्या आमी जें मिशन घेतलेलें आसा त्या मिशनाक हांव म्हणजे खरें तरी काम करता आसतना हांव ब्लँक दिसपाक जायना अशी ताची धडक आसता. अशा तरेचे कार्यकर्ते आनी तातूंतलोच एक मनीस म्हणजे आज जर हांव जर येदो व्हडलो जालो किंवा आज येदे मोठें काम जर हांव करपाक शकता जायतलें जाल्यार ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक म्हणून आज आमी दिलीप मंगेशाक आमी याद करपाक हांव आंदोलनाचें सगळें सांगना खरें अर्थान म्हज्या त्या आंदोलनाचो म्हजो पुनर्जन्म म्हणजे दैवाक निती कशें रमेश तोडकर त्या वेळाचेर ह्या संस्थेंत वचप हें नितीक मान्य नाशिल्लें आनी म्हणून तें घडलें कारण हांव त्या सगळ्या आंदोलनाचें नेतृत्व करतलो आनी सगळ्याक हांव धांवन वचपाक शकनासलो म्हणजे कितलेशेच आमचे तरणे आसले धांवून गेले म्हाका तें धांवन वता आसतना अनेक जाणांची म्हणजे आज जर इतिहास आमी असो घडणीक इतिहास म्हाका पूर्ण पाठ
कशात तरी हांव फुडें आयलो म्हाका रमासतलो या गेलो महेश कणेकर आसता त्या सगळ्या लोकांनी कर्तन करून बसले ते भाली तराय कशें वचयलें हें सगळें उबें चित्र म्हज्या दोळ्या आसा आतां ते म्हणटा आसतना सुद्दां जानू सतत आमकां कार्यकर्ता सांगता संस्थे सेक्रेटरी आसली म्हाका दिसा एका ड्रमाक तो रावलो बेरेल बी आसता न्ही त्या बेरलाक कोण दिसना न्ही म्हाका बेरलाक कितले वेळ रावलो ते जानून खबर आसता आनी ज्या जाग्याचेर जावपाक मेळटा म्हाका शब्द एडजस्टमेंट आसा तुजो गांव आसा सगळ्यांत चड मार आसा ऐकपाय ना म्हणजे चड मार जर खाला आसता जाल्यार तो अशो करता म्हणजे अशा तरेचे चित्र प्रत्येक घडीचे घडी भितर ते आसा न्ही म्हणजे प्रत्येकाचें चित्रण आज हांव सांगूंक शकता पूर्ण हाजो इतिहास आसा न्ही तो आमी बरोवंक शकता वाचूंक शकता आमी समजून सांगूंक शकता हेजे व्हडलो हें आसता म्हणजे एक प्रकारचो संघर्श म्हणजे कांय जाणांक पुस्तक जें बरयलें बसून जालें पुस्तक अत्यंत चुकीचें आसा ताका कांय जाणांक दिसलें की रमेश त्या कालखंडाक राजकीय क्षेत्राक ना म्हणजे आज पर्यंत आसा न्ही आज पर्यंत अशें घडलेलें आसा की ज्या जाग्याचेर हांव उबी रावता म्हणजे ट्रायबल आंदोलन आसूं जी बलराम शिक्षण संस्था आसा आख्ख्या गोवा भितर आसा न्ही म्हणजे त्या जाग्याचेर जे अशें लिडरशिपी खातीर आपले लोक आसा न्ही ताची लिडरशीप ती कामाक येना आनी ताका म्हणून तो संताप ताणें केला आनी तो केन्ना पुसून उडोवपाचें पळयता म्हणजे ते पुसून उडय अशें आनी पुसून उडयता आसतना ताका अशें तरी आयडिया येता की रमेश ताणें विलन करया आनी त्या पुस्तकांतल्यान ताणें बरोवपाक जें आसा न्ही म्हाका दिसता विलन करपाचो प्रयत्न केलो हांवें जाल्यार कांय हरकत ना की फुडें खूब दीस जाता इतिहास आसा न्ही तो असो बरोवपाचें लिखाण करपाचें म्हाका खूब गरज आसा आमी खूब करूंक शकता आनी त्या मुळे त्या लोकांनी तो एक वेगळ्या तरेन रमेश तुका विलन करपाचो रमेश तुका त्या वेळाचेर राजकीय क्षेत्राक सोंपलो म्हणजे 2017 ते 22 पर्यंत सोंपलो म्हणून ताची ताका आयडिया येयली आनी ती आयडिया ताणें ती क्लिक करपाचें समजा प्रयत्न केलो पूण ताका आज कोण ताची ती किंमत दिना की आमी अशें चलत आसा आमकां खूब काम करपाचें आसा आनी त्या मुळे त्यो गजाली गौण आसा त्यामुळे आज हांव आंदोलन पूर्ण सांगना पूण आमकां एक गजाल म्हणटा मंगेश आनी दिलीप हांचें बलिदान आसा न्ही तें आमी ताजें रुपांतर जें आसा न्ही आमी सबंद समाजाचो की गोंयच्या हेज्या जडणघडणीक जें आसा न्ही कशा तरेन आमी ताजें हें करूंक शकता तीच प्रेरणा मेळटा म्हणजे मंगेश गांवकर आमचो जो प्रेरणास्थान आसा म्हणजे बिरसा म्हणटा तर आज सबंद देशभर जे आसा ट्रायबल कम्युनिटीचो ताका देवत्व प्राप्त जाता अशें म्हणटा म्हणजे झारखंडाक तरी काम केलें पूण आज गोंयांत सबंद देशभर ताका देवत्व म्हणजे बिरसा म्हणटा हो धरती आबा अशा तरेचो तुका ताका दिली वता की त्या वेळाचेर तें काम केलें ती प्रेरणा घेवन अनेक जण फुडें येयले आज आमचे भितरलो जर मंगेश गांवकर आसा ह्या संस्थे खातीर आदर्श युवक संघा खातीर आज आदर्श युवक संघ खूब मोठो म्हणजे हाज्या फुडें आसा न्ही जो ताची भरभराटी करता आसा न्ही त्या वेळाचेर मंगेश गांवकराची याद केली आमी फुडें वचूंक बलराम शिक्षण संस्था फुडें वता आसतना मंगेश गांवकराची याद केली आमी फुडें वचूंक शकना ही आमची ताकद आसा आनी ती ताकद आसा आज सुदैवान जें आसा हांव ट्रायबल कम्युनिटी आसून सुद्दां सबंद गोवा भर जें आसा नॉन ट्रायबल लोकांक सुद्दां एक्सेप्ट केलें आनी आज श्रमदान कन्सल्ट आसा केवळ मी ट्रायबल कम्युनिटी करना की आज कितलेशेच कार्यकर्ते कितलेशेच लोक जे आसा आमकां आफोन करता सर आमकां तुजे कडेन अपेक्षा आसा की आमच्या गांवा खातीर एखादें घर बांदपाची अपेक्षा करता आनी ते आज फुडें वता आसा त्यामुळे आज खऱ्या अर्थान आजच्या दिसा आमी सेलेब्रेट करता आसतना की आमी कांय गजाली खातीर संकल्पान घेवपाक जाय म्हणून आज म्हणजे आयचें कितें करपाचें कशें करपाचें त्यामुळे त्याच कोणाकडून आज आमी जो निर्णय घेतला म्हणजे काल करता की ह्या सबंद हाजो म्हणजे 96 पासून मात्र 96 पासून जें आंदोलन आसा म्हणजे सुरवातो कालखंड ते आज पर्यंत जें आसा ह्या सगळ्या हाजो पूर्ण सगळो जर्नली इतिहास आसा तो हांव आनी आमचे सुरवात मध्यंतरी काळांत आसा की अंकुश गांवकर आमी अजून बेंगलोरची गजाल सांगता आसता म्हणजे एखाद्या ट्रायबल ह्या सबंद देशभरांतल्या आनी ती इन्स्पायर करूंक शकता हाचे संबंदी जी सुरवात जाली तो आंदोलनाचो प्लॅन नियोजन जें आसा आमी बेंगलोर एक रात आमी सबंद रात न्हिदूंक ना तो दीस
कांय जाणां सांगलें आमी दोतोर दिवाकर वेळीप, बार्शीचो गणेश वेळीप, मागीर तुगेलो आमचो रोहिदास केरकर आनी त्या नंतर अंकुश गांवकर, हांव आशिल्लो आनी कोण दिवाकर मागीर ते आशिल्ले आनी थंयच्यान ते पूर्ण. आनी ताज्या पयलीं हांव अंदमान निकोबार गेलो आनी हाजे सावरकराची जे चित्रपट दाखयता आसले थंयच्यान इन्स्पायर्ड जालो. म्हणजे आख्या रात ती सकयल तो केली म्हणजे एक सावरकराचे म्हणजे अंदमान निकोबार दुसरो म्हणटा तो आमचो बेंगलोर सकून जे संबंध आंदोलनाची दिशा आनी बाकी सगळें म्हणजे देशभरांतले अशे लोकांनी जर काम केल्लें आसा जाल्यार आमी कितें करपाक जाय ह्या भुमिकेंतल्यान केलें. म्हणजे ही दिशा बदलून थोडीशी आमचे 2 तरुण जे आसा की शहीद जावचे पडले त्यामुळे तांचे बलिदान जे आसा कशें की सार्थ ह्या समाजा खातीर गोंयच्या खातीर करतले ह्या खातीर. त्यामुळे आजच्या दिसाक आमी एक अशें कांय निर्णय घेवया. एक निर्णय घेवया की फुडल्या वर्सभर जे आसा न्ही ह्या सबंद आंदोलनाचे शाणोर पासून आज पर्यंत कितें घडलें त्या पूर्ण इतिहास साक्षीदार आशिल्ले ते लोक आसा न्ही म्हाका सादारणशे मेन जे आसा 100 जाण आसा. 100 जाणांची कमिटी आसा ती आमी करूया. पूर्ण हो इतिहास आसा न्ही तो सबंद सभा म्हणजे येणाऱ्या पिढी समोर दवरपाचें आसा. दुसरो निर्णय आमी फाटल्या वर्साक आमी घेताले पूण कांय गजाली आमी फुडें फुडें करताले. तातूंत एक निर्णय जो जालो तो म्हणजे की बिरसा मुंडाचें एक स्मारक आनी ताजे बरोबर की मंगेश गांवकारान दिल्ली पळय हाचें स्मारक जातलें आनी ती कायम स्वरुपी केंद्र म्हणजे जेचे कडेन तेचे एक श्रद्धास्थान जें आसा न्ही तें निर्माण करपाचें आसा की कदाचित फुडल्या वर्सा पर्यंत आसा न्ही की आमी ताची सुरवात करूंक शकतले. पूण आमकां टार्गेट उरपाक जाय की आमचे ह्या सगळ्या आंदोलनाचे किंवा फुडल्या अशा तरणारे श्रद्धास्थान तें जावपाक जाय त्या दृश्टीन आमी निर्णय घेतलो आसा आनी हें काम करता. त्यामुळे की मंगेश आनी दिलीप हांचे दोगूय जाणांचे बलिदान जें आसा न्ही की आमी आज हांगा मोठ्या संख्येचे जमलेले कार्यावळी आसात की तेंचे कडेन फेलोशिप किंवा बलराम परिवाराचे कडेन आसा की आमी दर ठरयलें जाय की हांव समाजाक कसो उपकार करता, हांव समाजाचें कितें कशें काम करता. केवळ सावन ट्रायबल कम्युनिटीचे ज्या जाग्याचेर 2 ट्रायबल्स आसा हांव कसो विधायक कशें फुडें येता आज म्हाका दिसना आज आमी श्रमदान जो कन्सेप्ट डेवलप करता आसा तो त्याच ह्या सगळ्या म्हणजे आदर्शवाद संघटनेच्या बलराम शिक्षण संघटनेच्या जे आमी विचाराचें चरण करीत आसता पळय आसा विचार सतत चिंतन करीत आसता आनी तो विचार आमी आमच्या कार्यकर्त्यां समोर आमच्या फेलोशिपा समोर दवरता आसतना ताका एक बळ मेळटा आनी तातूंत हें इन्स्पायर जाता की म्हाका दिसता की आज आयची घडी जी आसा ती आमी म्हणटा की फुडल्या डिसेंबर पर्यंत 100 घरां कंप्लीट करपाचो टार्गेट आसा तो टार्गेट करपाक आज व्हडले कठीण दिसना. गोंय ते लोक आसा की श्रमदान कन्सेप्टाचे की स्वयंसेवक ह्या कन्सेप्टाक माझ्या वेगळ्या आसा. त्यामुळे हांव मागता की आमी अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता. अंत्योदय समाजाचो शेवट जाता आनी पयर आमी दुसरी गजाल लॉन्च केल्ली आसा ते पुण्यदान योजना आनी पुण्यदान योजना लॉन्च करता तसोच घटक आसा की जो समाजाचो अंतीम घटक आसा त्या घटकाक आमी कशें आदार करूंक शकतले की आज आमी जें करता तें खूब वेगळें करता अशें म्हाका दिसता की जुन्या काळा मध्ये की मनीसपण गांवपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची जी आमची परंपरा आशिल्ली ती खूब ग्रेट आशिल्ली आनी तीच गजाल पुनर्स्थापीत करपाचें म्हणजे आमी करत आसा आनी तातूंत आमी फुडें वता आसा. त्यामुळे आजचे घडये आसा की मंगेश आनी दिलीप हांचे स्मरण दवरया की ह्या लोकांचें ह्या दोगी जाणांचें बलिदान जें आसा न्ही तें व्यर्थ वचपाक पावचें आसा की त्याच प्रमाणे आमी कितें करपाक जाय त्याच प्रमाणे करपाक जाय. म्हाका हाजे आज रिजल्ट जे आसा न्ही गेल्या 10 वर्सांक पळयता म्हाका दिसता 2003 पयलीं ही ट्रायबल कम्युनिटीचे फक्त 2 जाण टॉप जाले म्हणजे एक पिकी काणकर आनी एक सीडी काणकर अशे 2 गॅजेटेड ऑफिसर 2 आसले. आज म्हाका दिसता प्रोफेसर धरून गॅजेटेड ऑफिसर धरून जे आसली म्हाका नियर बाय म्हाका दिसता 400चे वयर कितलो बदल जाल्लो आसा कितल्यो झपाट्यान आसा गेल्या 20 वर्सां 2003 पासून आज पर्यंत आसा लक्षात येता की तो बदल दिसता आनी समाजामध्ये जे अन्य प्रकारचे झपाट्यान जे बदल जाल्ले आसा की आर्थीक स्तर बदल आसा सामाजीक स्तर बदल जाल्लो आसा आनी हें जर जावपाक शकलें आनी जर म्हाका दिसता तें करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर आमी केंद्र सरकार गोंय सरकार किंवा आमी जे शिकिल्ले लोक आसा ह्या सगळ्या गजाली खातीर
लागून अमरावती असं जायचं आणि साधारणतः एक समृद्ध समाज असं कन्सेप्ट आम्ही पुढे व्हरपाक शकतो जाल्यार म्हाका खऱ्यार्थान दिसलें दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर हांकां खऱ्यार्थान एक तांकां श्रद्धांजली दिली वेळ अशें म्हणून येता आनी त्याच प्रमाणे आमकां झटपाचें काम करपाचें सगळ्यांक मागता की सगळ्या प्रकारचे हांवें तर आज ह्या सगळे कोणाचे कोण पांय उडटा कोण हेवे दावे सगळ्या प्रकारचे आज कांय फरक पडना म्हाका कोणी म्हाजे रिलेशनशिपाची अफेक्ट केलो कोणी तरी तेचे पेन म्हणून कांय फरक पडना आज आमी इतले मन भर करूया इतले मोठे काम करूया आनी मोठे काम करता आसतना समाजांतले अशे लोक जुळत वता आज हांव स्वता भगवंत मानता की आज शेकड्यांनी हजारांनी कार्यकर्ते ह्या सगळ्या कामाक जुळून घेतले आसा येणाऱ्या 1 तारखेक आमी श्रमदान पंचपथीक अधिवेशन घेता आनी त्या 25 तारीख म्हणजे आजपर्यंत आसा 1000 कार्यकर्ते नोंदणी जाल्ले आसा म्हणजे एक विचार करा म्हणजे सामाजीक काम करपाक आनी स्वयंस्फूर्त काम करपाक लागून एखादो पंच आपलें पद एखादो सरपंच शेजरा सारके वृंदा सारके सगळे त्या सगळ्या लोकांनी जे समर्पितपणे म्हणजे आपलें पद ते सगळे काडपान बाजू दवरून जे आसली ज्या तरेन काम करतले आसली म्हाका दिसता पूर्णपणे खात्री आसा की अशा तरेच्या कार्यकर्त्यांच्या आदाराचेर आसा आमी केदें मोठें काम करूं शकता आनी तें काम आमी करतले त्या वाचेर प्रत्येक वाचेर आमकां दिलीप आनी मंगेश आनी त्याच प्रमाणे आमी काम करपाचें आवश्यक आसा आनी काम करपाची शपथ त्या